तें कितें काम करता आमकां पांचांक कॉन्फिडंट दवरनासलें. हें कॉन्फिडंट दवरनासतना आपूण जाय तेश करताले. आतां ही गार्बेज आमी पंचायत आमगेली म्हयन्याक 2,25,000 हारी करताय. हो मिस्टेक ही गार्बेजी तेगे कलेक्ट करता तेगे न्हू, हें हें एक्शन सरपंचान घेवपा जाय. आमगे कितें आहा, हिंगा डंप करपा ना, रिसायकलींग हें करपाचें आनी ती गार्बेज व्हरपाची. आज चोय हो सोंसड्या भाशेन हिंगा हें जाला. दुसरो आमगे चोय चोय ग्रावंड आहा, ग्रावंड ते सायडीन 3000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमी पय इगोजी दवरलेली. आतां ती ग्रावंडाची फायल दिवंक आमकां सारकी दाखोवप ना, कांय ना. हेचो आमगे ग्रावंडार काम कमी आसा आनी सगळे पांचांक कित्याक हें दवरना, कॉन्फिडंट हें दवरना, कॉन्फिडंट दवरना. हे हेजेर आमी तेका हें केलें. आतां ह्यो गार्बेजी सारको व्हडलो येसो आनी गार्बेज केदो व्हडलो प्रॉब्लम तसो गार्बेज तेचो ते सायडीन हिचो वर्सा गार्बेज तशी आहा ते सायडीन. आतां फाल्यां सकाळीं आनी हो सारको आमगेलो इंटरनॅशनल ग्रावंड जावपा आहा, स्टेडियम इंटरनॅशनल, आनी हे भाशेन ही गार्बेज हे भाशेन आमगे वेन्निकारांले हांव तें म्हणना, पूण ही गार्बेज कलेक्ट करता तेणें हिंगा तेका आमी टेंडर दिलो, गार्बेज कलेक्ट केली व्हरोप व्हरपाची एश करून केन्नाच्यान दवरपा. आहा ही गार्बेज आतां? आतां उणें वरस जालें गार्बेज हिंगा घातल्यार. कितें जावं कितें आतां पयर चोय ती फोड डाम केली हिंगा रस्त्याची, कोण पांचांको विचारप ना कांय ना. हेतू तो टेन रस्ते काम चलता, फुडें आनीक डाम केल्या. ते कॉन्ट्रॅक्टराक कायदो न्हू हिंग डाम करपा न्हू, तेगे फोड हें आपणा जाय तेश करता आनी कित करता आनी पयशे खाता आनी कित करता मेजे कांय ना. 2,25,000 टेंडर हो मिस्टेक हेजी न्हू कॉन्ट्रॅक्टराक गुन्यांव, हो गुन्यांव सरपंचाचो, हेजे सरपंचान चोवपा जालोलें. सरपंच कॉन्फिडन्स बी काय घेयना? कोणाकू घेयना सारकें, पांचां सारकें कॉन्फिडंट घेयना. पांच तर कॉन्फिडंट दवरलो जाल्यार तेजे कोण मशीन घातला घालचें नासलें. हांव अडेज वर्स सरपंच जालोलो, सगळे पांच मुगेले आमी सारके एकवटान चलताले आनी मोगान चलताले. आतां कांय ना पांच. आतां ही गार्बेज आतां फुडें कितें जाता? आतां चोयता आमी फुडें आमी ते कॉन्ट्रॅक्टर आपोवन आमी ते गार्बेजीचे एक्शन घेतले आनी बरे भाशेन आमकां बरे भाशेन आमी तें गार्बेजी हांव सॉल्व करून घेतलो. हय, हेजें शॅरींग आहा तेका 2,25,000. पयलीं आमी गार्बेज तो विका एक पाट कितें काडटालो म्हयन्याक 30,000 आसलेलो, पूण एशें कोन्न आमगे हिंगा दोन दोन आसलेलो. आतां कितें आशिल्लें पडटा वेन्नेची गार्बेज आनी वेन्नाक एशें कोन्न दोंगोर केले जाल्यार केसो फायदो? हितू पयशे न्हू. आनी तेका 40,000 आसलेले म्हयन्याक, म्हयन्याक 40,000 आनी हे 2,25,000 म्हळ्यार खंयचे पडले चोय. खंयचे जावं पयशे न्हू ते गोवोरमेंटाक जावं पयशे, खंयचे जावं पयशे पयशे एक शॅरींग आहा हे भाशेन हें कॉन्ट्रॅक्टराक मेळना देखून हितू तें गार्बेज इल्लें. थोडे दीस उरलेले न्हू सर आतां हेका पंचायत इलेक्शनाक, इतले बेगीन तुमी हे because of these reason तुमी हें केलें? हय, तें आयकोन नासलेलें तें रिजन. आनी पयर फावटी कितें टेंडर देखून येयलोलें सगळे वॉर्डांनी सारकें काम जावना. आतां हेतून बी कोण एमएलएचो बी तुमचो हें आसा कितें? ना, आमी एमएलए हितू, आमी हितू एमएलए हें करनाय. इन्वॉल्व? हितू एमएलए इनवॉल्व कांय आमी करनाय. फकत पयशे म्हणटा वेन्निकारालो ही मिस्टेक सरपंच येयली. आतां कितें नेमे पॅनल बी अशें करतले तुमी आतां? हय, करतले, चोयतले. पॉलिटिकल घेवन बी काय? ना ना, आमगेलें पॉलिटिकल ना, आमगे बेश्टें नॉर्मल. सरपंचान सांगलें ते भाशेन गार्बेज इशू जायता ती. आतां आमी एक फावटी हिंगा येसो येता आसतना ते विचारताले बराबर ती गार्बेज झाड जालें ती केन्ना काय म्हूण. तो म्हणूंक लागलो ती पावसा सावन गार्बेज आहा आनी आपूण रिक्वेस्ट केलें कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका व्हराय आनी हुंय तेगे जाग्यार म्हणजे डिस्पोज कोत्ताय थिंगा व्हरून घाल म्हूण. तो आयकोना म्हणूंक लागलो. मागीर हे सायडीन एक ट्रक एम्प्टी केलो आहलोलो आनी गाडी आहलो हे सायडीन. हांवें म्हणलें त्यो डांपूचो. तो म्हणूंक लागलो गाडी भरून उंचे कडेन धाडलोली ती परतून हाडून हिंगा परतून अनलोड केली म्हणूंक लागलो तो. आतां गाडी आनी आतां डांप एनसान दिसती पडना. तो तेश एक डांप केलो आहलोलो. एक जाल्यार एक जाग्यार डांप आसना एक सायडीन म्हूण सगळे सायडीन मॅस केलो आहा. म्हणजे एक सारकी प्लेसी दवरलो ना डांप करून. एक इलो ते सायडीन डांप्याचो, एक डांप्याचो फाटीं गेलो जाल्यार तेश एक डांप आसा. आनी ते कितें कोत्ताय चोवपाक गेले जाल्यार आपणाक जाय तें सेलेक्टीव आयटम आहाय ते काडटाय. चोयात तुमी, सेलेक्टीव आयटम म्हणजे बॉटल अश्यो आनी कितें तेजेर तुका फास्ट मनी मेळटा. हूंय व्हरून जापो करून विकिलो हें तुगेलें सेग्रिगेट बी करपा हें तें जाता म्हण तें मातशें व्हरपा लेट कोत्ताय. मेन आहा तें काडटाय, बॉटल कितें पेपर बी कितें आहा तो तेंचे फास्ट मनी मेळटा न्ही. तो आपणागे रेगुलर काडून दवरताय आनी एक सायडीन वेल सारको मेनटेन कोत्ताय आनी शिफ्ट कोत्ताय टायम टू टायम. हो टायम टू टायम शिफ्ट करपाक लेट जाता आनी एक भाशेन टायम चड जाता तेंगेलो. लेट कित्याक म्हणून जाता अशें? आतां कॉन्ट्रॅक्टराक उलोवन चोवपाक पडटा पात्रांव. आतां कित्याक फर्स्ट आतां कॉन्ट्रॅक्टर कोण दिलो आहा ते कडेन आतां आमी ते कडेन बसोन उलोवपाक पडटा, बाबा तुमकां आमी तुका इतली पे कोत्ताय. टायम टू टायम आमी रिकॉर्ड दाखय बाबा हेजे तुमी पयलीं कितलो वयलो आहा तुमी हेज्यो. तुमी सरपंचा कडेन उलोवंक बी कांय ना पयलीं? सरपंच उलय, सरपंच चोवपा जाय न्ही बाबा. आमी तिका सेक्रेटरीन नोटीस हाडलें, सरपंच नोटीस हाडलें बाबा हें चोय म्हूण, गार्बेज चोय म्हूण कितें जालो आहा ती. तेणी कांय एक्शन बी कांय घेवंक ना? कांय एक्शन घेयना म्हूण हे भाशेन उलय न्ही पात्रांव. हांव उलय.